बाब तुम्ही हांगासर येयले युनिटी मॉलाचे पळय तो हे प्रोटेस्ट चल्लेलो आहा, हांगर स्ट्रायक चल्लेले आहा, चिंबलकारांक तुम्ही सपोर्ट दिवपाक येयलेले आहा, कित्याक लागून येयलेले? ही आतां लढाई आसा ती आमची गोंयची अस्तित्वाची पयले सुवातेर. गोंय हें BJP सरकार होलसेला वयर जे सामकें जाते भाशेन रात काबार करून आपूण मालामाल जाय दुसऱ्या लोकांक आमच्या गोंयकाराक रस्त्यार उडोवपाचो हें षडयंत्र न्हू पूण हें सा रियलिटी चल्लो आसा. वयता थिंगा मेगा प्रोजेक्ट्स, लँड कन्वर्जन, हिल कटींग सगळे पाड घालून आख्खे एनवायरमेंट गोंयचे ब्युटी बीट सगळे काबार केले. आनी हे जे युनिटी मॉल म्हणटाय ते आनी प्रशासन स्तंभ लोकांक दिसतलो स्तंभ म्हळ्यार बारीकसो खांबेस म्हूण खांब न्हू हो हें व्हडलें बिल्डींग हें 15-16 माळ्याचें बिल्डींग तें हितून जायतीं ऑफिसां आसतलीं आनी युनिटी मॉल म्हणटाय तें मॉल व्हडलें हजारांनी जमनीचेर जी नॅचरल कवर आनी बायोडायवर्सिटी लागता थिंगा कोत्ता हे आनी सायडीन तोयार लेक आसा तोळें आनी ही सगळी घाण आमच्या तोयार लेकाक काबार कोत्तली. हे जे BJP कोत्ता हे तांकां भोगपा पडटलें आनी सगळ्या गोंयकाराक भोगपा पडटलें. ताका लागून आमचे सगळे भाव चिंबलचे एक व्हडली हंगर स्ट्रायक केल्या आनी तिसरो दीस हो हांव तांकां सपोर्ट करपाक येयल्लो. खास करून आमचे सगळे गांवचे भाव चिंबलचे. तशेंच 4 तारखेक आयताराक 10 मेगा मिटींग आसतली. आमी येतले, आमी सांग्यासान येताय. सो तुमी बीन लागीं जे कोण आसाय मारगांव सालसेट जे कोण आसाय हांव एक अपील कोत्ता येयात. आमचे हे नाशाडी करपाक येयले गोंयकार गोंयची तांकां आमी दाखोवया आमी कितले एकठांय आसा आनी कितले आमी हेची नाशाडी कोत्ताय तांकां बंद करपाक शकताय तें आनी एकमेकां मेळोन आमचें गोंय राखया.